Hello friends, welcome back to my channel. Today I have come to watch the game at Fatorda Stadium, Dempo Sports Club and Shillong. They are playing today. So friends, game आहे तर बरी जोरान आणि आपण तुमका भुरगो दाखयता स्पॉट पळय नंबर 27 हो आमचो गांवचो भुरगो Amazusi nested IS. He plays for Dempo Sports Club. आणि सध्या त्यांनी 2 मारले 2-0 हा सध्या स्कोर आणि बरी होता आहे so just enjoy the match. So friends, nested IS shoot केला आणि बरी होता गेम सेकंड हाफ का सबस्टिट्यूट केला मग पळयता तो played a good game. Yeah, proud to be a boy from Amazusi guys. Plays for Dempo. So friends, evening मागीर आमी गेले फुटसाल खेळपाक गेम काबार जावन आनी आमचे बॉयज पळय खेळताय हांव भायल्यान हाडलेलो हांव वचोना हेवंक पण मोचे हाडून हाडलेले सो आमचे बॉयज खेळताय पळय टफाचेर विथ फ्लड लायट्स. फ्रेंड्स वेलकम बॅक. हांव येयला रोसाक माझ्या फ्रेंडाच्या दाखयता तुमका मोहॉल. कोता कातार चलता वयताय मातशें नातो वयताय हय आमकां हाडल्या. See you soon. ओके सो रिचर्ड ट्युटर हांव तुमच्या सारको पाहिजे कितें जाणा अरे बाबा इतलो तेंप जालो तुम्ही इतू तुम्ही फंक्शनाक करता इतू तुम्ही रोज करता तुमगे माशेन तितीन करता तुमगे माशेन तिती येईना म्हणजे तुम्ही हाय तुमगे माशेन तिती ना बाबा ते आणि आज बेगीन पावना माशेन तिती. अरे बाबा किती येईना तो तुमगे माशेन तिती ना आमगे भाव रस्त्याना गे आयज रोज मध्ये आम्ही इतू डिमांड करता मध्ये आमगे माशेन तितीन आमगे हिंगा जाय म्हण किती बाबा ट्युटर. अरे बाबा ते मिरत तिसको माशेन अरे आता इथून अरे बाबा इथून निरोचा पोट्टा आता माशेन तिथे निस्ती पडणार. अरे माणसां सारखी गोरगी चोळल्या उदाकाची माशान घाल मी का पडून करलो कुत्ता कोंबस. Okay. they on the spot. I would tell you. Hello. Hello. Hello Mashan. Hello Mashan, who you go to? Ala bonna message reply na buga Mashan. Belan davla san. Kitwa Mashan? Tu rosa edoinga? Belan davla. Rastana ja. Bon kid pati bonche ani pilawal be. Hello. Kitwa Mashan? Nasa yelna. Awal ratu. Why? Ah, okay, bola Mashan.
Mandiri